MS09 EM8782 हो ट्रक वखदां घेवन बायपासा वयल्यान अस्नोडेच्या दिकेन वतालो। वाळशी जंक्शना कडेन वॉल्ताचेर ड्रायव्हराचें नियंत्रण गेलें आनी ट्रक आडवो जालो। फाटल्या वर्सा जून म्हयन्यांत लोकार्पण केले उपरांत वाठादेव ते वाळशी ह्या 4 लेन बायपासाचेर अपघात घडत आसात। आतां मेरेन 14 ते 15 अपघात घडिल्ल्याची म्हायती मेळ्ळा, मात देवादयेन आतां मेरेन व्हडलो अनर्थ घडूंक ना। अपघाताचें नियंत्रण हाडपाक वाळशी जंक्शना कडेन स्पीड ब्रेकर बसोवचो अशी मागणी थळावे करीत आसा। 14 नाल्यार 16 आसतलो ह्यो हांगा 4 व्हिलर तो अशी परतून पडलेली टॅक्सी हाल्लीच्या हाली हांगा एक स्कुटरीचेर धक्को दिल्लो आसा। हांव आसा म्हणजे ह्या बायपासाचें लोकार्पण केल्या उपरांत 14 जाले एक्सिडंट। हय आनी म्हाजें घर लागींच ह्यो रस्तो पावणे 12 आवाज येयला पळय तेका लागून हांव धांवून येयल्लो हांगा। पयला एकटोच आसा पण तेका कितें व्हडलें इंजर्ड ना तो? इंजर्ड जावंक ना। हो तुमचो मेन डिमांड आहा रस्त्याचेर स्पीड ब्रेकर घालचे। हय काल राती पावणे 12 सुमार ट्रक वाटादेव टू वाळशी असो वयतालो। तो वाटादेव वरसून देंवता आसतना तेणी बरो स्पिडीनूच आयलो तो। स्पिडीन येवन तेच्या हांगर हलते येयले ना। हलते येयना कारणान तो हांगा येवन पडलो। पण आमची एक मोठी मागणी आहा, वयर व्हडले स्पीड ब्रेकर घालात आनी गाडयो स्लो करा। स्पीड ब्रेकर नसल्या कारणान ते गाडयो गमगमीत येता। पण हांगासर कंट्रोल ना गाडयांक खंयच्याच कंट्रोल ना। रबर्स घातल्या तेंचेर कितें उपयोग जावचे ना तो। रबलर्स गेल्ले काय ना उपयोग। म्हणजे हांगासर एक स्पीड ब्रेकर जाय मोठ्यान मोठो स्पीड ब्रेकर बरो जाय। तो सांगता आपुणाक कळकून ना कोण ड्रायव्हर सांगता। पण कोणाक कितें जाला? कोणाक कितें जावंक ना। एकटोच ड्रायव्हर आसलो। ही खंय म्हापसा वाटेन वयतालो दिसता। म्हापसा वचपाक। म्हणजे चड म्हणजे तुमचो डिमांड कितें आहा म्हटलें? आमकां ह्या रोडार व्हडले स्पीड ब्रेकर जाय। वाटादेव तुमचे रोड गाडी येता न्यू बायपास ताका मदीं एक स्पीड ब्रेकर जाय। बरें हे आमचे हांगासर घातल्या रबर वाळशी रोडाक तेंचो आवाज हे आमचे हांगा लागींच घर आमची सगळे आमकां त्रास जाता त्या रबरचो। ते बी काडपाचे आनी स्पीड ब्रेकर घालपाचे ही आमची मागणी आसा। परस जाल्यार आमी ही मागणी सांगप चालू आसा। अजून एक ट्रक काडूंक ना कोणीच घालूंक ना। काडपाचे म्हणजे कोणी येवंक ना दिसता गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत।